हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करया आमरस. आमरस करपाक एकदम सोपो. हांवें हांगा 3 आंबे घेतल्या. ते हांवें बरे भशेन धुवून घेतल्या. आतां ते मातशे थोड्या वेळ उदकान घालून दवरतले. उदकान घालून दवरतकीर तातूंतले एक आंब्याची देठ काडून घेतले. 3 आंब्याचे देठ हांवें हांगा कापून घेतल्या. तिनी आंब्याचे देठ आमी हांगा कापून घेवपाचे. मागीर ते आंबे बरे भशेन सोलून घेवपाचे. अशा प्रकारे तुमी ते आंबे सोलून घेवं शकता. सोलता आसतना सालीक मातसो रोस लागिल्लो आसता, तो तुमी पिळून काडा रोस आनी साली भायर उडोवपाच्यो. पळोवं शकता अशे तरेन हांवें त्या आंब्याचो सालीचो रोस पिळून काडिल्लो आसा. आतां बाकीचे 2 आंबे अशे तरेन सोलून घेवपाचे. हांवें हांगा 3 आंबे सोलून घेतिल्ले आसा. ताचे नंतर ताचो पल्प काडून घेवपाचो आंब्याचो पल्प काडून घेतलो म्हणटकीर तो मिक्सर जारान ट्रान्सफर करून घेवपाचो. मिक्सरान घालतकीर आतां तातूंत भितर 2 to 3 टेबलस्पून हांवें साखर घाल्या. तुमी जाय जाल्यार चडूय घालूं शकता, डिपेंडींग अपॉन तुमच्या आंब्याची गोडसाण कितली आसा तशी. आतां धांपून हो बरो 1-2 मिनटां फिरोवन घेता. आंबो फिरोवन घेतलो हांवें मिक्सरान. आतां ताचो पल्प मातसो बरो जाला, दाट कसो, स्मूथ कसो. आतां तो काडून घेता. एका आयदनान तो रोस पल्प काडून घेता. तातूंत भितर हांव एक हाफ पेलो दूद घाला. दूद घालून सगळें बरें मिक्स करून घेतलें. मिक्स करून घेतकीर हांवें हांगा कार्डेमम पावडर घाला. तुमी जाय जाल्यार तुमच्या घरान जी वेलची आसा ती तोडावन घालूं शकता. मागीर बरें तें मिक्स करून घेतलें. असो तरेन आमचो बरो गोड असो आंब्याचो आमरस तयार जाला. हो तुमी फ्रिजान दवरपाचो 4 hours आनी गरम गरम पुरया बरोबर खावपाचो. थँक यू.